मोगाळ भवन आणि भयणींनो, आयच्या या वेळार या उंड्या रुपार आमकां जिवीत दिल्लो, आमकां जिवीत दिवचो आनी आमचें जिवीत चलोवचो आमचो देव खरेपणी हजर आसा म्हळ्यार विश्वासान आमी आयल्या. आमच्या जिविता खातीर या जिवितांत ताणें आमकां दिल्ल्या हर एका आदारा खातीर ताका अर्गां दिता आसतना आमचें जिवीत ताच्या आशिर्वादा मुखांत ते आनिकी अभिवृद्धीच्या, समृद्धीच्या, संतोषाच्या, सुखाच्या, शांतीच्या कुशी समकोनच्याक मागोवंक आमी हांगासर आसा. तर हे अर्गां स्तुतींत आनी मागण्यान भरलेलें तें आराधन आमी करूंक फुडें सरया. आमच्या देवातय आमकां आसचो तो विश्वास, आमच्या देवाक आमकां करूंक मौन आसचें तें समर्पण आमी सदांच करूंक तयार आसा म्हळें व्यक्त करन हें आराधनाचें गीत आमी गावया. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. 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 ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. वय मगळ भवन आणि भयणींनो, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तान बापाच्या मोगाच्या पुतान जो बापाचो अपरिमित मोग आमकां उगडापे करूंक आयिल्लो ताणें ताच्या मोगान आमच्या जिवितांत केल्ले हर एक उपकार आमच्या उगडासाक आमी हाडया. उपकारी मनान ताका आमी अर्गां देवया. या हर एका खातीर आमी तुका रणी जावन आसा म्हळ्यार आमी ताका सांगया. जें कितें आमच्या जिवितांत जालां तें आमच्या वरवीं न्हय, आमच्या सत्ते वरवीं न्हय, आमच्या बळा वरवीं न्हय म्हळ्यार आमी वळखून घेवया. जें कितें आमच्या जिवितांत सगळें जालां तें देवा तुजे वरवीं जालां म्हळें तें सत आमी मानून घेवया. कीर्तनकाराचो उगडास काडया. कीर्तनांत मगाळ भवन आनी भयणींनो, 40 आनी 4 कीर्तन आमी काडलें जाल्यार तातूंत 6 आनी 8 वळ अशें म्हणटा, म्हज्या दोनवाचेर हांवें विश्वास दवरूंक ना, म्हजे दोनू ताचेर हांवें विश्वास दवरूंक ना. म्हजे तालवारेन म्हाका जैत दिवंक ना. म्हजे लागीं हो तालवार आसली देखून म्हाका जैत मेळो ना. वय इस्रायल घरांनी सांगलेली उतरां इस्रायलकार परत मुखारसून अशें म्हणटात त्या कीर्तनांत, बगार आमच्या वैरींच्या हातांतली
तुवेंच आमकां सोडयली आनी आमचो द्वेश करतल्यांक तुवेंच लजेक घाली. वय मगाळ भावान आनी भयणीनो, इस्रायल परजा जे कितें तांच्या जिवितांत जालां तें सगळें त्या देवा वरवीं, त्या सोम्या वरवीं जालां म्हणलें वळखून घेता. आमी आमच्या जिवितांत कितें सगळें जालां तें देवा वरवीं, सोम्या वरवीं म्हणलें वळखून घेवया. आनी अशें मगाळ भावान आनी भयणीनो वळखून घेता आसतना आमच्या जिवितांत देव आनीक व्हड कृत्यां करता. जी कोण ताका वळखतात तांकां तो तांच्या कश्टां वेळार प्रत्येक जावन वळखनासतना रावना. तांच्या कुमक्याक धांवन येनासतना तो रावना. तांकां तांच्या बंधनांतली भायर काडिनासतना रावना. बुटलेल्या तावन तांकां वयर उखलनाशें तो रावना. तर आमच्या जिवितांत सगळें तें जालां तें देवा वरवीं म्हळ्यार वळखून घेवन उपकारी काळजान तावन ताका अर्गां दिवन हें गीत आमी फुडें व्हरया. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಏಸಯ್ಯ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. मगाळ भावान आनी भयणीनो, परत इस्रायल घर जें कितें तांच्या जिवितांत जालां तें वळखून घेवन अशें म्हणटात, जर देव आमचे सोबे नातुल्लो जाल्यार, जर देवाचें हजरपण दिसाक त्या कुपाच्या रुपार आनी रातीक उजवाडाच्या खांब्याच्या रुपार आमचे सोबे नातलें जाल्यार, दुस्मानांचो राग आमकां ग्रासून सोडतो आसलो, उदकाचो व्हाळ आमकां लोटून व्हरतो आसलो, देव आमचे सोबे आसलो देखून तशें जालें ना. देव आमचे सोबे उरलो देखून तशें जालें ना. तो आमच्या सांगाता हर एका मेठाक सोमकोन आसलो देखून तशें जावंक सोडलें ना. मगाळ भावान आनी भयणीनो, आमचो देव आमचे सोबे आसता आसतना, ताचें हजरपण आमचे लागीं आसता आसतना आमकां कितेंच व्हड वायट देव येवंक सोडिना. त्या वायटा विघ्ना अनवारांतले तो आमकां राखून व्हरता. आमी वादळाक वळख जावंक पुरो, पूण तें वादळ आमकां कितेंच करूंक शकना. पळया जेजूच्या शिसांक तांची 2 वादळांत संपडली, पूण तांकां कितें जालें गी? कितें सोडून जालें गी तांकां? ना. वय मगाळ भावान आनी भयणीनो, इस्रायल परजेक कितेंच देवान जावंक सोडूंक ना. आमकांय तो कितेंच जावंक सोडचो ना. तर आमकां आमच्या कश्टां वेळार, आमच्या सखतकाये वेळार तुजें बळ दी, तुजें हजरपण आमकां दाखय, आमच्या सांगात राव आनी आमकां जैतवंत कर म्हणून त्या जेजू लागीं आमी मागया.
ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. Bergantuka semia Yesus, Hoglaptuka semia Yesus, Sutituka semia Yesus, Jai-Jai-tuka semia Yesus, Vanditantuka semia Yesus, Mahimantuka semia Yesus, Hoglaptuka semia Yesus, Aradhantuka semia Yesus, Sutituka semia Yesus, Jai-Jai-tuka semia Yesus, Harsitantuka semia Yesus, Mahimantuka semia Yesus. Yesuve stotra, Yesuve stotra, Yesuve vandane, Yesuve vandane, Yesuve namana, Yesuve namana, Yesuve ಆರಾಧನೆ, Yesuve ಆರಾಧನೆ, Yesuve ಆರಾಧನೆ. Amen. Sommes nous bien. मगळ भवन आणि बहिणींनो, पवित्र आत्म्याच्या हजरपण जेन्ना सृष्टी आरंभ जाली तो वळतावन आसा. इस्रायल परचे की पवित्र आत्मो सांगात दितलो, आधार दितलो. आणि पवित्र आत्म्याच्या हजरपण परनासल्यांत मोडाच्या रुपार दाखयलेलें आसा. मोड खूप म्हणटा हांव, सावळी, मोडाची सावळी. आणि त्या देखूनच आमी पळयता हांव मरी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन गर्भस्थ जातेली म्हणलो संदेश बडवो हाडून येता आसतना कितें म्हणटा तो, परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. सावळी पळया, इस्रायल परचेक दिसाक खूप तांचेर सावळी घालनासली. पवित्र आत्म्याचें हजरपण थंयसर परनासल्ल्यांत खुपाच्या रितीन दाखयलेलें आसा. आनी आमी पळयता मगाळ बाबांनी आनी भयणींनो, इस्रायल परचेक ह्या पवित्र आत्म्याचो आधार मेळ्ळो तांच्या अस्कतकाये वेळार, तांच्या कश्टां वेळार, तांच्या जिविताच्या त्या संदिग्ध परिस्थितींत पवित्र आत्म्याचो आधार तांकां मेळ्ळो. आनी त्या पवित्र आत्म्याचो आधार जेजूनच आमकां बसयलेलो आसा. ताणें आमकां सांगलेलें आसा, तुमकां अनाथ बरी हांव सोडून वसांक ना, बदलाक एका मजतदाराक, मजत करतल्याक, आधार दितल्याक तुमकां हांव दितलो. आनी सांत पावल हें सत ताच्या पत्रांत उक्त्यान सांगता. रोमांकरांक बरयलें पत्र आमी काडलें जाल्यार तातूंत 8वो अवस्वर 26वी वळ अशें म्हणटा, आमचे अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आधार आसा. आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आधार आसा. आमी सकट अस्कत मगाळ बाबान आनी भयणीनो,
आमचे बळ कांयच नाही. फाल्यां एक इल्लोसो ताप आयल्यार पुरो कांय करूंक जाता गे आमकां सांगा. इल्लोसो एक ल्हानसो ताप आयल्यार पुरो आमकां उठोवंक जाता गे, रांदूंक जाता गे, जेवंक जाता गे, इल्लें भायर वचया म्हणून बगता गे. पळया खंयसर आसा आमचें बळ, खंयसर आसा आमचें बळ. कांय इल्लोसो पांय निसरलो पडल्या कितें जाता, आमचे प्लॅनां पुरो दुसऱ्या दिसा ती पुरो कितें करचें पडटात, रद्द करचें पडटात. आमी फाल्यांच्या दिसा कितलीं प्लॅनां करयत, कितली योजना आमी मांडून हाडयत, ती फाल्यां ती जारी जातात म्हणलें गॅरंटी म्हाकाय दिवंक जायना, तुकाय दिवंक जायना, कोणायक दिवंक जायना. म्हाका भावांनो आनी भयणींनो, तितली आमी अस्कत, तितली आमी अस्कत. केदाळा कितें जाता काल आमकां कळोंकूच कळना, कळोंकूच कळना. बाथरुमाक गेल्लो भायर येता की म्हणली गॅरंटी ना, निसरून पडला रे पडलो. तसली गजाल, तसलें बळ आमच्यांनी जाय के, बळूच न्हय आमचें. त्या देखून आमचें अस्कत काय, आमच्या अस्कत कायंत आमकां आत्म्याचो आदार जायचेच. आनी त्या देखून पयल्यान पयल्या मोगाळ भावांनो भयणींनो कितें गे म्हळ्यार आमी अस्कत म्हळ्यार आमी वळखून काणगेचे, वळखून काणगेचे. देवा समोर आमी ती काल्तिकाय काण घेवन, तें काल्तेपण काण घेवन येवंक जाय, येवंक जाय. आमी अस्कत देवा तुजे विणे आमी कितेंच करूंक शकना. ते तुवेंच करीचे, तुवेंच मुखार व्हरीचे. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमचे अस्कत काय आमकां आमच्या आत्म्याचो आदार आसा म्हणल्यार तें सत आमी वळखून घेवया. झकरियाची उतरां त्या प्रवादाच्या पुस्तकांत असलेल्या उतरां एक घडीभर आमच्या मतीक आमी हाडया. थंयसर अध्याय 4 वळ 6 आनी 7 अशें म्हणटा. जेरुबाबेला विशीं सर्वेस्पराचें उतर हें. जेरुबाबेल त्या राया विशीं सर्वेस्पर हें उतर सांगता. तो म्हणटा न्हय बळान, न्हय बळान, न्हय पदवेन, बगार म्हज्या आत्म्यान. उलयता तो दळबारांचो सर्वेस्पर. बगार म्हज्या आत्म्यान व्हड पर्वता तूं कोण, व्हड पर्वता तूं कोण म्हणून धैर्यान हांवें विचारयेत, धैर्यान हांवें विचारयेत. म्हज्या मुखार उबो आसलेल्या त्या व्हड पर्वता लागीं हांवें उलोवन म्हणयेत तूं कोण. हांव तुका भियेना. आमच्या कश्टांचे पर्वत आसूंक पुरो, आमच्या समस्यांचे पर्वत आसूंक पुरो मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, अडखळ्यांचे पर्वत आसूंक जावंक पुरो, आमच्या जिवितांत आयलेल्या अनवारांचे पर्वत आमकां आसात जावंक पुरो, पिडेचे पर्वत आमी सोडूंक आसा जावंक पुरो. आमी त्या आत्म्याच्या आदाराचेर विश्वास दवरून आमी त्या पर्वता लागीं आज उलोवयेत, विचारयेत तूं कोण, कोण. आत्म्याचो आदार आमकां आसता आसतना आमी धैर्यान विचारयेत, धैर्यान विचारयेत. आमच्याच बळान तें विचारूंक जायना. आमच्याच बळार विश्वास आमी दवरता तेन्ना तो पर्वत आमचेरच पडटा. त्या पर्वता पोंदाक पडून आमचो नाश जाता. पूण आत्म्याचो आदार, आत्म्याचें बळ म्हाका तुका आनी हर एकल्याक आसता आसतना हांवें विचारयेत पर्वता तूं कोण. ताच्या उपरांत थंयसर सांगलेलें आसा व्हड पर्वता तूं कोण. जेरुबाबेला मुखार तूं एक सपाट मैदान जातलोय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. वय जेरुबाबेला मुखार तूं एक सपाट मैदान जातलोय. तशें म्हणयेत जेरुबाबेलान म्हणयेत अळे पर्वता तूं म्हज्या मुखार आसाय मो, तूं म्हाका तेणें वचून सोडनाय. म्हज्या मुखार आसलेलो तूं सपाट मैदान जातलोय, मैदान जातलोय. कित्याक जेरुबाबेलाक आत्म्याचो आदार आसा देखून ताणें तशें म्हणयेत, तशें ताणें म्हणयेत. ताच्या बळान न्हय, ताच्या पदवेन ताणें म्हणूंक जायना. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, तर आमचे सगळे समस्या आमच्या मुखार हाड, आमचे सगळ्यो अडखळ्यो आमच्या मुखार हाड. आमच्या जिवितांत कितें निराशा आसा ती मुखार हाड. जे कितें म्हज्या भुरग्यांच्या अभिवृद्धीच्या फुडाराच्या त्या
मुख त्या शिखराक पावोंक कितें अडखळ आसा ती सगळी अडखळ आमच्या मुखार हाण. देवा, तुज्या आत्म्याच्या आदारान मात्र म्हज्या मुखार आसलेलो तो पर्वत सपट जातलो, समथट्ट जातलो. त्या देखून तुवें झेरुबाबेलाक बसयलेलो दिल्लो तो आदार, आत्म्याचो आदार म्हाका दी. सांग पावलोन आमकां सांगलेल्या प्रमाणे आमच्या इस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा म्हणून ताणें सांगलें तें आमी पातयेता. तो आदार म्हाका दी, आमच्या कुटुंबाच्यांक दी, आमच्या भुरग्यांक दी. जेजू तुवेंच म्हणलां, हांव तुमकां अनाथा बरें सोडून वचोंक वचना, बदलाक म्हजो मजतदार तुमकां दितलो म्हणून. त्या मजतदाराक म्हाका पाठय. सर्गेंच्या राजाचे कुरपे जरी आमचे धाड, त्या कुरपेच्यो जरी त्या पवित्र आत्म्यांतावन येतात, त्या बळाच्यो जरी, त्या सक्तेच्यो जरी आमचेर धाड देवा. आनी आमकां सगळ्यांक तुज्या आत्म्याचो आदार गरज आसलेल्यान तो आदार दी. ह्या आदारान आमच्या जिवितांच्या मुखार आसलेले सगळे कश्टांचे, नश्टांचे, समस्यांचे, पिडेचे, वळवळ्यांचे, अडखळ्यांचे हर एक पर्वत समतट्ट जातले. गीत आमी गावया. सर्गेंच्या राजाचे कुरपे जरी. आमचे हात आमी वयर उबारया. या देवातावन तो आदार येतलोच म्हळ्यार विश्वासान तो आधार मागून त्या पवित्र आत्म्याक दी. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये म्हणून हे गीत आमी गावया. सर्गीच्या राजाचे कुरपे जरी देवून ये बेगीच तो मोगा जरी. सर्गीच्या राजाचे कुरपे जरी देवून ये बेगीच तो मोगा जरी. सर्गीच्या राजाचे कुरपे जरी देवून ये बेगीच तो मोगा जरी. म्हणा, सर्गीच्या राजाचे कुरपे जरी देवून ये बेगीच तो मोगा जरी. सताच्या आत्म्या सदमागा शिकय, नीतीच्या सूर्या उजवाड फांकय. सताच्या आत्म्या सदमागा शिकय, नीतीच्या सूर्या उजवाड फांकय. सांगाता. सर्गीच्या राजाचे कुरपे जरी देवून ये बेगीच तो मोगा जरी. सैर दिवच्या आत्म्या बेमोजे तावंडाय, झुजोवच्या आत्म्या कंदमोजे नेवराय. सैर दिवच्या आत्म्या बेमोजे तावंडाय, झुजोवच्या आत्म्या कंदमोजे नेवराय. सर्गीच्या राजाचे कुरपे जरी देवून ये बेगीच तो मोगा जरी. सर्गीच्या राजाचे कुरपे जरी देवून ये बेगीच तो मोगा जरी. ते घडी परमगाळ भवानान बेनीनो तुमच्या मतीक जे कस तुमच्या जिवितांत आसात, पर्वता बरे ते उबे रावलेले आसात, जे अडखळ्यो आसात, पर्वता बरी असलेल्यो आसात, आणि त्यो पळयता आसतना तुमकां भिरांत दिसता.
कशी अडकळ तुमचे वाटे वयली काडची म्हणून तुमकां कळना. जे कितें अडकळ्यो तुमच्या भुरग्यांच्या फुडारा मुखार आसात, कितेंय बरेंपण जायचे म्हणून ते तुम्ही आशेतात, पण ते बरेंपण आपणाक जोडूंक जायत्यो अडकळ्यो आसा. जायते जण अडकळ्यो घालतात, चिंती नासलेल्या बऱ्यो अडकळ्यो येतात. कितेंय तुमच्या जिवितांत आसात जाल्यार त्यो हाडात, तुमच्या दोळ्या मुखार हाडात. तुमकां बळवंत करचो जेजू हांगासर आसा. तुमकां सक्तेन भरचो जेजू हांगासर आसा. ताच्या आत्म्याचे पदवेन तो तुमकां भरता, ताच्या आत्म्याचे सक्तेन तो तुमकां भरता, आनी ताच्या आत्म्याच्या बळान तुमच्या मुखार असलेल्यो सगळ्यो अडकळ्यो त्यो समतट जायशें तो करता. हे सक्तेचेर विश्वास दवरया, हे सक्तेचेर बाबार्थ आमी दवरया. ह्या आत्म्याच्या सक्तेचेर आमचो बाबार्थ दवरून ती सकत मागून आमी गावया. देवाचें रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय. ह्या संवसारांत सर्गीच्या राजाचो अनुभव करचे खातीर तो अनुभव म्हाका दिवच्या. कितें अडकळ्यो म्हज्या समोर आसात, त्यो अडकळ्यो सगळ्यो समतट करूंक तुज्या आदारान तुजे कृपेन म्हाका भरूंक ये आत्म्या. देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय. देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय. सर्गीच्या राजाचे कृपे सरी देवून ये बेगिस्तो मोगासरी. सर्गीच्या राजाचे कृपे सरी देवून ये बेगिस्तो मोगासरी. अर्गा तुका समय जेजू, हकलाप तुका समय जेजू, स्तुति तुका समय जेजू, जय जय तुका समय जेजू, हर्ष तां तुका समय जेजू, वंदे तां तुका समय जेजू, महिमा तुका समय जेजू, आराधना तुका समय जेजू, हकलाप तुका समय जेजू. ये समय जेजू क्रिस्ता तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या बळान, तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन हांगासर असलेल्या हर एकल्याक तो भर म्हणून तुझ्या लागीं कालते काय मागता. तुझ्या त्या पवित्र आत्म्याच्या बळान भरून तांकां तूं तांच्या जिवितांत असलेलो, तांच्या जिवितांत येवच्यो सगळ्यो अडकळ्यो फट करूंक, सगळी पांतावाना ते फट करूंक आनी जैत्यवन जावन आत्म्यांच्या बळान तांणी फुडें वचोंक, तुज्या आत्म्याच्या बळान तांकां तूं भर म्हणून ये जेजू तुज्या लागीं मागता. अर्गां तुका समय जेजू, हकलाप तुका समय जेजू, स्तुति तुका समय जेजू, जय जय तुका समय जेजू, आराधना तुका समय जेजू, महिमा तुका समय जेजू, वंदन तुका समय जेजू, स्तुति तुका समय जेजू, जय जय तुका समय जेजू, आराधना तुका समय जेजू. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकुया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रूक, जुवांक आनी जाकोबाक आपणा सांगात घेवन जेजू मागणें करूंक म्हणून एक दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताच्या वस्तूर परजळीत धोवें जालें. आनी आपले 2 जण ताच्या लागीं संभाशण करताले, ते मोइजे आनी एलिया. ते महिमेन बरोवन परजळताले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुसलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशांत ते उलयतले. हेणे पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकले. पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगाता उबे आसलेल्या दोगांक ताणें देखले. ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगा आसलेलें बरें. आमी 3 तंब मारया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेना आसलो.
अशें तें उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर दंपान घालें आनी त्या कुपान त्रिकताना ते भियेले. तो वळू त्या कुपान तावन एक ताळो आयकलो. हो म्हजो पूत, हांवें विंसून काडलेलो, ताका आयका. तो ताळो तमतस थंय जेजू एकलोच आसलो. शिसांनी हो गुट सांबाळलो आनी आपणे देखलेले संगती विशांत तांणी कोणाकच कितेंय सांगलें ना. देवाचें उतर हें वाकणे तुका क्रिस्ता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Ergan tuka semyan Jezu, Organ tuka semyan Jesu. hoglap tuka semyan Jezu, Oglap tuka semyan Jesu. stuti tuka semyan Jezu, Stuti tuka semyan Jesu. vandan tuka semyan Jezu. Vandan tuka semyan Jesu. मगाळ बाबांनो आनी भयणींनो, प्राचिताच्या काळाच्या दुसऱ्या हप्त्यांत पवित्र सभा आमकां जेजूच्या रुपांतराच्या मिस्टरा विशांत नियाळ करूंक आपोवणें दिता. वो थोडो नियाळ आमी करया आनी आमच्या जिविताक ह्या नियाळांतल्यान कितें प्रेरण आमी घेवयेत त्या विशांत नियाळ करून तें प्रेरण घेवन ह्या प्रेरणान आमचें जिवीत आमी जियोंक प्रयत्न करया. आमी पळयता हर एका ब्रेस्तारा उजवाडाचे मिस्तर आमी नियाळत आसतना तांतून एक मिस्तर आसा तो उजवाडाचो चवथो मिस्तर न्ही जेजूचें रुपांतर. त्या रुपांतराचो आमी हर एका ब्रेस्तारा उगडास काडटा. आमी पळयता हें रुपांतराचें गणीत ते इवांजेलिस्ट आमकां दितात. माथेवांती आसा, मार्कांती आसा, लुकांती आसा. पूण थोडे व्यत्यास हांगासर आसात. एक दृश्टांताक सांगचें जाल्यार मातेव आनी मार्क जेजूचें रुपांतर जालें म्हणून म्हणटात. तितलेंच तो दोंगराक सोडलो ताचें रुपांतर जालें म्हणून. दुसरो विवर ते दिनात. पूण लूक एक एक्स्ट्रा विवर दिता. तो विवर कितें गे म्हळ्यार जेजू कित्याक दोंगरार सोडलो गे म्हणून तो आमकां सांगता. पळया लुकाच्या वांजेलांत मात्र आमकां जेजू कित्याक दोंगरार सोडलो गे म्हळ्यार असो विवर आसा. कित्याक दोंगरार सोडलो? कित्याक दोंगरार सोडलो? कित्याक? मागणें करूंक. पळया मागणें करूंक. आमी पळयता लुकाचो वांजेल आमी काडलो जाल्यार 6 वर्सवर 12वी वळ थंयसर काडले जाल्यार दोंगरा वयलो प्रसंग थंयसर आसा. आनी हो प्रसंग दिवच्या पयलें जेजू कितें करता? लूक आमकां म्हणटा दोंगराक वेता आनी मागण्यांत आपलो वेळ करसिता. पळया जेजूची सवय पळया. जेजूची सवय तें कितें गे म्हळ्यार तो दिसाक इतलो बिजी आसतलो गे. आमकां पवित्र पुस्तक सांगता न्ही गे ताका जेवंक आनी खावंक सयत पुरसत मेळनातली. जेवंक आनी खावंक सयत. तुमी चिंत्येत हरी लोक येता आसतना खंयसर जेवचें खंयसर खावचें ती पुरसत ताका मेळनातलें. तशें म्हणटा आसतना मागणें करूंक पुरसत मेळटली म्हूण तुमी चिंतात गे? मेळटली गे? ना, मेळनातलें. पूण तो पुरसत करतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पळया तो पुरसत करतलो, वेळ दितलो. जेजूच्या मागण्यांच्या जिविताक एक जनेल हांगासर लोक आमकां उक्तें करता. ताच्या मागण्यांचें जिवीत आमी ताच्या शिसांनी पळोवच्या खातीर मगळ भावान आनी भयणीनो हांवें आनी तुवें जेजूचें मागण्यांचें जिवीत पळोवच्या खातीर हांगासर लूक जेजूच्या मागण्यांच्या जिविता कशीं आमचें गुमान वडटा. गुमान वडटा.
जेजू देव हांवें आनी तुवें विचारयेत देव जावन आसलेल्या जेजूक मागण्यांची कितें गरज मागण्यांची कितें गरज पूण मोगाळ भावन आनी बेनूनो आमी अशें चिंताव जाल्यार मागण्या विशांत आमकां कळीत आसो तो विशय भोव उणो म्हणून आमी म्हणयेत मागणें म्हळ्यार खाली आमी विचारचें म्हणून मात्र न्हय मागचें म्हळ्यार आमकां तें मात्र विचारचें न्हय मागणें म्हळ्यार देवाच्या हजारपणांत आमकां घालचें जाय की अति उत्तम मागणें खंयचें म्हाका हें दी म्हाका तें दी म्हणचें गे म्हाका हें जाय म्हाका तें जाय तें अति उंचलें मागणें गे तें मागणेंच तांदो विचारच्यान कांय सूख ना कित्याक म्हळ्यार जेजूनच कुरड्याक दीस दिवच्या पयलें विचारलें न्ही गे तुका हांवें कितें करी जाय म्हणून तूं म्हणटाय तुजी गरज कितें ताणेंच विचारलें त्या देखून गरजो सांगच्यान कांय सूख ना मोगाळ भावन आनी भयणीन पूण तेंच मागणें जाल्यार त्या मागण्याच्या जिवितांत सगळ्यां सारकें ना म्हणून जाता जाय की बरें मागणें म्हळ्यार कितें देवा समोर आसचें देवा लागीं उलोवचें सड्ड मागणें म्हळ्यार बरें मागणें म्हळ्यार आमी उलोवच्या प्रास देवान उलोवचें आमी आयकोवचें देवान उलोवचें आमी आयकोवचें आनी आमी देवा लागीं म्हणचें कितें म्हळ्यार देवा तुजी खुशी कितें म्हाका सांग तुजी खुशी कितें म्हाका सांग म्हजे तावन तूं कितें आशेताय कितें विचारताय तें म्हाका सांग तशें मागूंक आमी शिकोवंक जाय कित्याक म्हळ्यार जेजूनच थंयसर मागणें केल्लें न्ही गे देवा तुका साथ दी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन तूं निवार पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जेन्ना मोगाळ भावन आनी भयणीनो अशें आमी देवाची खुशी स्वच्छा खातीर आमी मागता देवाच्या खुशेक कल्तिमान घालच्या इराद्यान आमी मागणें करता तो वेळ आमी जेजू बरें मागता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जेजू बरें मागोवंक आमी शिकोवंक जाय आनी एक उत्तम मागणें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार देवान आमकां सांगलां कितें म्हळ्यार कसो तुमचो कसो हांव संपून घेता तशें तुमी जावंक जाय संपून जेजूनच तेंच म्हळां न्ही गे कसो सर्गेचो बाप तुमचो संपून घेता तशें तुमी जावंक जाय संपून त्या देखून आनी एक मागणें आमी हर एकल्यानी करी जें जालें तें कितें म्हळ्यार देवा म्हाका भाग्यवंत कर देवा म्हाका भाग्यवंत कर दीज आर द बेस्ट प्रेयर्स एक्चुअली देवा म्हाका शांत कर म्हजे थंय ही एक अस्कतकाय आसा हांव सुलभेन रागार जाता हांव सुलभेन सोंसणेकाय होगडायता हांव कितें इल्लें जाल्लें कुडलें खंतीन बसता कितेंय जाल्लें कुडलें म्हाका जायतो दुबाव येता पदकाची वडणी आयल्या कुडलें पदकाक हांव वेता म्हाका सकत दी देवा म्हाका भाग्यवंत कर देवा म्हाका पवित्र कर देवा म्हाका शांत कर देवा पळया असली मागणी म्हाका भावान आनी भयणीनो मागण्यांचें जिवीत हे दिशेन आमचें वचोवंक जाय केदाळ म्हाका भावन भयणीन आमी ह्या परी मागता उरल्यो सगळ्यो गरजो पळया देव सुदारता दॅट इज गॅरंटी दॅट इज अ गॅरंटी कित्याक म्हळ्यार जेजूनच आमकां कितें सांगलां सदां पयिल्लें वडल्यान म्हणा सदां पयिल्लें सर्गेचें राज उपरांत सर्व संगती कोणाच्यो जातेल्यो तुमच्यो जातेल्यो त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या मागण्यान सर्गेचें राज आमी सोदतांव तेदना विचारतांव तेदना अळे हेर हर एका संगतीची कितें खबरदारी जतन तो देव घेता
प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून मग बाबान आनी बिनिनो जेजूचे मागण्यांचे जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरया, दोळ्या मुखार दवरया. आनी आमी पळयता जेजून कितले मागणे केले गे म्हणून. सगळी रात तो मागणे करतलो, वरांगाटल्यान वरांगाटल्यान न्ही गे, वरांगाटल्यान. त्या देखून तो रातीक दोंगराक वेतलो. दोंगराक वेचे म्हळ्यार जेजू खुशी. लांब मागणे म्हणचे म्हळ्यार देवाक खुशी. त्या देखून तुमकां मागूंक कैसर खुशी. हर एकल्याक एक एक कुशेचे जागे आसात न्ही गे. थोड्यांक तुमकां हर एका मंगळारा हांगासर ह्या पोंतळाक येवन मागूंक बारीक खुशी. तुमचें कुशेचें कितें आसा तें करा. जेजून ताका कितें कुशेचें आसलें तें केलें. दोंगराक तो वेतलो, ताका तें कुशेचें. त्या देखून कोणीय सांगता, कोणीय उलयता, थोड्या जाणांनी विचारचें आसा न्ही गे. थंय वचून तो मागणें करीजे गे. हांगा वचून तो मागणें करीजे गे. घरात बसून मागणें करूंक जायना गे. ती एक काल हें धांवता कोण हर एका मंगळारा धांवता खरें कट्टे. हांगा घरा थोड्या जाणांनी म्हणचें आसा, म्हणटात की ना, म्हणटात म्हणटात शिसाने जेजू सवाल केला ना, वो काले दोंगरा कत्त धांवता मागणें करूंक म्हणून विचारलें गे. जेजून दोंगरा कत्त वचचें म्हण आसलें गे मागणें करूंक. ताका कुशेचें तें. त्या देखून तुमकां खंयसर मागूंक खुशी आसा पळय मगाळ भावान आनी भयणीनो, खंयसर मागूंक खुशी आसा थंयसर वसा. हांगा वचनाका थंय वचनाका म्हणून कोणेंय सांगच्या बरी ना, कोणेंय सांगच्या बरी. तुमचे कुशेचें खंयसर तुमकां मागूंक खुशी जाता, मागूंक संतोश जाता, कांय थंयसर वचून तुमचें मागणें तुमी करा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. खंय गेल्यार मागणें केल्यार पुरो आमकां गरज तें. खंय वेचें तें व्हडलें न्हय. तुमकां खुशी आसा थंयसर वसा आनी थंयसर वचून मागणें करा, मागणें करा. आतां पवित्र पुस्तकांत दोंगरांक एक विशेष महत्व आसा. दोंगरांक एक विशेष महत्व आसा. त्या देखून हांव चिंता जेजू दोंगराक वेतलो कोणा मागणें करूंक. आमी पळयता प्रत्येक जावन जेजून सल्लो करता आसतना खंयसर केल्लो तो पर्वताचेर केल्लो न्ही गे. पळय हर एक सल्ले देवान खंय केल्ले गे म्हळ्यार पर्वताचेर केल्ले. पर्वत एक पवित्र जागो म्हणून पोरण्या सल्ल्यांत मानून घेतले. ती एक गजाल, ते एक सत. त्या देखून तुमी पळया मोइजे लागीं देवान खंयच्या पर्वतार सल्लो केल्लो? सिनाय पर्वताचेर. व्हेरी गुड. आतां इल्लें क्विज तुमकां. कितली तुमी हुशार आसात गे पळया पवित्र पुस्तकाची जणवाय. दाविदा लागीं देवान करार केलो खंयच्या पर्वतार? कोणें सांगलें न्ही? खंयच्या पर्वतार? सिनाय. या सिनाय न्हय, सियोन. जायन म्हणटा, माउंट जायन, सियोन पर्वतार. सिनाय आनी सियोन दुसरे पर्वत. आतां हें इल्लेशें कश्टांचें. नोये लागीं सल्लो केल्लो न्ही गे. तें कालें कामना बिल्लो म्हणटात पळय तें दिसलें न्ही गे. तें खंयच्या पर्वताचेर? तोय सल्लो पर्वताचेरच केल्लो. खंयच्या पर्वताचेर? अरारत. आयकलां गे? उडासवरा. अरारत पर्वताचेर ताणें सल्लो केल्लो. ताज्या उपरांत आमी म्हणटा ईडन गार्डन न्ही गे. ईडन गार्डन आदाम आनी एवेक देवान रचून खंयच्या भुमे वैकुंठान घाल्लें न्ही गे. तें भुमे वैकुंठ खंय आसलें तुमी चिंते नाकांत समतट्ट आसलें म्हणून. तेंय वयर आसलें, पर्वताचेर आसलें, पर्वताचेर आसलें. कित्याक म्हळ्यार थंय तावन
झरी न्हंयो वाळोवन सकयल येतल्यो पळय सकयल येतल्यो त्या देखून पर्वत एक कितें म्हळ्यार एक म्हत्वाचो जागो जंयसर देवाचें हजरपण आसा म्हणून ते वळखताले सर्ग आनी भुमी एक जावचो जागो असलें एक चिंता त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आतांय ह्या काळार थोडे विशेष जागे आसात महत्वाचे जागे आसा जावं पुरो पळोवन शेतां जावं पुरो तुमची इगर्ज जावं पुरो दिएसेज आतां प्रत्येक जावन ह्या जुबलेवाच्या वर्सा बिस्प थोड्यो फिरगोज्यो थोड्यो महत्वाच्यो फिरगोज्यो बेटे खातीर यात्रेक बेटे खातीर नमी न्ही आतां ह्या वर्सा जुबलेवाच्या वर्साक त्या पुणशेताक गेल्यार तुमकां इंडुलजन्स मेळटा म्हणून अशें पाप साहेबान सांगलेलें आसा आनी त्या प्रकार पाप साहेबाच्या इन्स्ट्रक्शना प्रकार बिस्प थारायता आतां आमच्या दिएसीस जाल्यार एक केरेकट्ट्याचें पुणशेत मागीर एक सान लॉरेन्साचें बजिलिका ताच्या उपरांत कलमाडीचें मागीर एक कल्याणपूर कॅथेड्रल अशें 4 जागे नमेरलेले आसात न्ही 4 जागे नमेरलेले आसात महत्वाचे जागे म्हणून थोड्या जाणांनी सवाल करचें ते केरेकट्टेत कित्याक वचपाचें इंडुलजन्स मेळोवंक आमच्या ते गरजे गेल्यार मेळना गे म्हळ्यार पळयात थंयसर पवित्र पोरण्या सोल्ल्यान जाल्यार महत्वाचे जागे म्हणून आसले जुदेवांनी जेरुसलेमाक वचचें म्हणून आशिल्लें तांचो तंबूत आनी थंयसर गेलो टबर्नकल आसलें थंयसर वचचें आशिल्लें पळया हांगासर आतांच्या काळार महत्वाचे जागे म्हणून आसात पुणशेतां एक महत्वाचे जागे त्या देखून सवालां करतल्यांक हर एकाचेर सवालां उडयत न्ही इंग्लिशांत एक गाद आसा तें कितें म्हळ्यार इल्लीशी आमी सरी करयत फॉर दोज हू बिलीव नो एक्सप्लेनेशन इज नीडेड फॉर दोज हू बिलीव नो एक्सप्लेनेशन इज नीडेड बट दोज हू डू नॉट बिलीव नो एक्सप्लेनेशन इज सफिशियंट म्हणटात कोण पात येता पळया तांकां तुका विवराची गरज ना पातयेनी कित्याक म्हळ्यार पातयेनी राजावांक मिकवाता समजालें गे तुमकां पातयेनी विश्वास भावार्थ राजावांक मिकवाता राजावांक मिकवाता त्या देखून राजावां प्रमाणे हर एक कडेन भावार्थाच्या संगतेन वचोंक जायना त्या देखून असले जागे नमेरलेले आसात देवाची येवजण ह्या मुखांतर जारी जाता जाल्यार हांव आनी तूं कोण विचारूंक तशें जारी जावंक नजो हांवें चिंतलेलें बरें जारी जायचें म्हणून सांगूंक हांव कोण न्ही गे देवाची एक वाट आसा देवाची एक येवजण आसा कोणा मुखांतरी तो खंयची एक वाट दाखयता त्या वाटेंतल्यानच म्हाका मेळचें म्हणून देवान नमेरलां जाल्यार देवान निर्मिलां जाल्यार हांवें म्हज्या कल्तिकायेन म्हज्या विश्वासपणान ती दाखयलेली वाट हांव चलता आसतना तें बरेंपण हांव जोडून घेता प्रेज द लॉर्ड ताज्या बदलाक सवालां कर आनी कितें कर आनी एकल्यास आसलेलो सय बाबार्थ होकडावन हांव घरांत बसल्यार हांव चिंतिना देव कशें सोंसता गे म्हणून सोंसतलो आमचो देव सोंसणेकायचो देव त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो जेजू मागोवंक ताका खुशी जाल्ल्या त्या पोरण्या सोल्ल्याच्या प्रकार महत्वाचो जागो जाल्ल्या त्या दोंगराक तो वेतलो तो महत्व वळखून घेतलो त्या देखून आमी कलतेपणान जो कितें महत्व आसा इगर्जांक महत्व आसा जो कितें पुंतळांक महत्व आसा जो कितें जुबलेवाच्या वर्सा एका जाग्यार तो महत्वाचो जागो म्हणून नमेरलेलो आसा तें हांवें सवाल करिनासतना पातयेनेन हांवें मानून घेवन हांव वेता आसतना म्हाका कांय उणें जावचें ना म्हाका देवाचो तो आदार म्हाका खंडीत जावन फावो जातलो त्या देखून हांगासर परत मग्नांच्या जिविताक एक संगत आमकां ह्या
मग्नांच्या जिविताक प्रेरण ह्या मुखांतर आमी घेवयेत. ताचे उपरांत आनी एक संगत आसा. जेजू ह्या मग्नांक वेता आसतना एक सुरो वचना. थोड्या फावटी तो एक सुरो गेलो जावंक पुरो, पूण सदांच जावन तो कितें करता गे म्हळ्यार ताच्या सवय मग्नांक आनी एकल्याक आपोवन व्हरता. पळया, लोक म्हणटा जेजू त्या दोंगराक गेलो म्हणून. ताबोर म्हणलें नांव पवित्र पुस्तकांत या नव्या सोल्यांत आसा गे. आमी म्हणटा जेजू ताबोर पर्वता रुपांतर जालो म्हणून. ताबोर म्हणलें नांव नव्या सोल्यांत आसा गे. आं मेळना गे तुमकां? आसा गे ना? बेन दिसता सांगूंक न्हय. आसा गे ना? ना. व्हेरी गुड. म्हळ्यार एकल्यान वडल्यान म्हळें ताबोर म्हणलें नांव ना, पर्वतार म्हणून मात सांगलां. ताबोर कितें म्हळ्यार ट्रेडिशनली ह्या संप्रदाया प्रमाणे आयिल्लें तें एक नांव. गलिलेयाचो एक पर्वत, गलिलेयांत आसलेलो एक पर्वत, तो ताबोर पर्वत म्हणून आसा. थंयसर रुपांतर जालां म्हणून पयल्यान तावन आदीन तावन संप्रदायान आयिल्लें आसा. पळया, म्हजो विशय कितें म्हळ्यार जेजू मग्नांक वेता आसतना शिसांक आपोवन व्हरता. प्रत्येक जावन ताचे क्लोज पेद्रू, जुवांव, जाकोब, पळयात ते एक जण. त्या देखून क्लोज फ्रेंड्स आसा जे मगळ भावन बेनीन, क्लोज फ्रेंड्स आसाचे. कोण कितेंय सांगून दी तो ताज्या उठकूत भोंवता. आमकां पद्रपा म्हणटा. ते पद्रपाक आसात एक 4 जण, तांच्या सांगात आसतात म्हणून पद्रप म्हणना ते म्हणटात की ना तुमच्या विकारा विशयान, ते तुमच्या पद्रपा विशयान तुमी सांगलां गे ना. नथिंग रॉंग इन इट. Jesus himself chose 3. तो 12 जाणांक आपण व्हरून दोंगराक वचून. पळया, थोडी गणितां गजाली पळया. जायराच्या दुवेक जिवन करता आसतना जेजून कोणाक आपोवन व्हेलें? पेद्रूक, जुवांक आनी जाकोबाक. तेगांकच रुपांतराच्या वेळार ह्या तेगांकच आपोवन व्हेलें. दुसऱ्या दिसांनी चिंतलें कोणा तांकां तेगांक मात काल्याक आपोवन मारता. पेद्रूक पाटेन दवरून पेद्रूच्या जाग्यार म्हाका कित्याक आपोवन उरिना म्हणून न्ही गे. ताचे उपरांत गलिलेया जेजू मळ्यान मागतना रगत गमयता न्ही गे. खंयच्या मळ्याक तें? गेत्सेमनी मळ्याक वेता आसतना कोणाक आपोवन व्हेलें? कोणाक आपोवन व्हेलें? ह्या तेगांकच, पेद्रूक, जुवांक आनी जाकोबाक. पळया, हे ताचें क्लोज सर्कल. जेजूचें पेद्रू, जाकोब आनी जुवांव आसा पळया, तें भितरलें सर्कल, तें भितरलें वर्तूल आमी म्हणटा. त्या तेगां वयर तांकां कितें विशेश पातयेणी, तेगां वयर कितें विशेश मोग आमी पळयता. जुवांव निमाण्या जेवणार ताचें हृदय, ताचें मातें जेजूच्या हृदयार बसोवन आसलो न्ही गे. वॉज रिक्लायनींग म्हणून आमकां सांगलेलें आसा. पण तितलो क्लोज ते आसले. त्या देखून हॅव सम क्लोज फ्रेंड्स. हॅव सम क्लोज फ्रेंड्स. इट इज नेसेसरी. क्लोज फ्रेंड्स आसाचे, हर एकल्यांक आसाचे. आनी प्रत्येक जावन हें फ्रेंडशीप खाली भोवंक, खाली गजाली उलोवंक, गोताय तुका सेलिबायचे तुवें कालें जालें म्हणून तुका खबर ना गे. तें न्ही. फोन करना आसा पळय, इल्ली खबर मेळ्ळ्या कुडल्या ताच्या लागीं उलोवंक, तिच्या लागीं सांगोंक. थोड्या फावटी म्हळ्यार जी भितली हुलवळटा गे थोड्या फावटी ते सांगनासतना रावोंकूच जायना. स्पेशली इल्लें वायट मेळ्ळेलें कुडलें न्ही गे. इल्लें बरें सांगलेलें कुडलें, इल्लें बरें जालें म्हणलें तें आमकां सांगोंक जीबच पुटवना थोड्या फावटी, सुटना न्ही गे. तितलो मसोर जाता. आनी एकल्याक कितलें वायट जाता आसतना तितलो संतोश जाता. तें आसूंक नजो. ताच्या खातीर मात्र न्ही आमची फ्रेंडशीप. चड कर मगळ भावान आनी बेनीनो मागोवंक. तेगा मदें चौगा मदें कितेंय तुमची गरज आसा जाल्यार सांगाता येवन मागात. सांगाता केंगे मागण्यांक वचात. सांगाता एक इंटेंशना. थोडे फावटी ग्रूप केल्ले आसात. कितेंय जाल्ल्या कुडल्या तांच्या लागीं सांगताले
ह्या पटी म्हज्या पसत माग तुमी पयस आसल्यार आज तेर्सा वेळार अळे म्हज्या पसत माग एकामेका पसत मागात एकामेका पसत मागात हे कॉर्डियालिटी आमी मागण्यांत आमी हें करता तुमचें फ्रेंडशीप बी मोगळ भावन बीन तें वाडटा तें तुटाना पळय जेजूचें हें फ्रेंडशीप अखेर वरेक स्टार्टिंगाक ताणें जायराच्या दुवेक थंयसर जिवन करता आसतना आपण वेलें थंयसर ते सांगत आसले पळय गेत्से म्हणे मोळ्या मुखान मोळ्या वरेक ते कश्टां वरेक तें फ्रेंडशीप आसलें पळय मागीर ऑफकोर्स पेद्रोन नेगार केलें आनी जोआंच्या विशयान आमकां गुर्तू न्हू जाकोबान मागीर उपरांत कितें केलें तें जेजू खातीर मेले सयत पळया दॅट वॉज द फ्रेंडशीप ते देखून मागण्यांत सांगात आयिल्लें फ्रेंडशीप तांकां धाडाय बरें जाता तर मोगळ भावान आनी भयणीनो आयच्या दिसा हें सगळें वाचप आमी वाचलें तरी एक संगत मात्र आमी विंचून काडली तें कितें म्हळ्यार लुकान आमकां दाखोवचें मागण्यांचें जिवीत जेजूच्या मागण्यांचें जिवीत कशें आसलें त्या देखून आमचें मागण्यांचें जिवीत तशें आमी करचे खातीर जेजू बरें आमी मागचे खातीर आमकां लोक ही गजाल आमचे समोर दवरता एक घडी भर आमी मौन रावया जेजू लागीं आमी सांगया जो हांव शिसांक मागोवंक शिकयलेलें बरें आमकांय शिकय म्हणून जेजूच्या शिसांनी जेजू लागीं सांगलेल्या वेळार जेजून तांकां मागोवंक शिकयलें कित्याक मागोवंक शिकयलें शिसांनी मागाचें म्हळ्यार आशा जेजूकी आसली जेजू कित्याक शिसांक मागणाक आपोवन व्हरतलो कित्याक तांणी मागचे खातीर तांणी ताचे बरें मागचे खातीर जेजून ताच्या मागण्यांची देख ताच्या मागण्यांची जिवीत आमचे समोर दवरलेलें आसा जेजू तुजे बरी म्हाकाय मागोवंक आदार दी जेजू तुजे बरी हांवें बापाच्या संबंदांत उरोवंक रावोंक बापाच्या आजारपणांत आसूंक म्हाका आदार दी तुवें बापाची कुशी केल्ल्या बरी हांवें बापाची कुशी करूंक बापाचे कुशेक कल्तीमान घालूंक म्हाका सकत आनी करपा दी आमेन अर्कां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या जेजू आराधां तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू एक घडी भर मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी उबे रावया आमच्या सुम्या समोर आमच्या देवा समोर आमच्या गरजो आमी दवरया आमचे इरादे आमी दवरया आमचो देव आमकां राखचो आमकां सांबाळचो आमचें बरेंपण आशेवचो आमी ताच्या भुरग्यांनी ताच्या समोर येवन ताच्या लागीं उलोवंक सुरू करता आसतना आमच्या त्या मागण्या ते संतोश पावचो देव आमचो आमी ताच्या समोर आसता आसतना तो संतोषता ही डिलायट्स वेन एवर वी गो एंड प्रे एक घडी भर मौनपणी विश्वासपणी त्या देवाच्या जतनेचेर त्या देवाच्या मोगाचेर विश्वास दवरून आमची प्रार्थना ताच्या समोर आमी दवरया प्रत्येक इराद्या खातीर थोड्या जाणांनी मागोवंक सांगलेलें आसा SSLC भुरग्यांची परिक्षा बेगीन आरंभ जावची आसा त्या भुरग्यां पासून मागोवंक सांगलेलें आसा कामाच्या सोदने खातीर आसलेल्या खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा एकली बहीण अमेरिका ताच्या उंचल्या फुडारा खातीर वचोंक आसा तें सगळें प्रोसेस बऱ्या रितीन जावचे खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा भलायके खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा भुरग्यांच्या देण्यां खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा ह्या सकट गरजांनी देव आमकां आदार दिवं दी कृपा दिवं दी आनी आमी आशिल्लें आमकां फोव करूं दी आमकां सक्तेन भरचें आमकां कृपेन भरचें आमचे सगळे कश्ट पयस करचे सगळे बेसांवां आमचेर हाडचीं
ताची आशिर्वादांत आमी मागया. देंबेर पडया आनी गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पूर्वील्या त्या रूपा बोधा नव्यो रीती आधारया. सर्वांवेच्या अस्कत विश्वा भावार्थाचे बळ दिव्या. जशे बापा तशे पुता उल्हासानी स्तुतीचा. पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यान हरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना पाडता. आमेन. प्रार्थुया. येसू म्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी राज करताय ससनांच्या ससनांक.